Super 8 OTT Theatre Awards 2026. Gudugarbi, one and only one, the man with the golden heart, Bob Joywin Fernandez. Aचे नाव तुमका सगळ्यांक काय मोगाचो वनवणीक येवका. वर्षाच्या वर्साक अवॉर्ड्स तो घडून हाडटा. खुद आपले वर्सांतले दुडबडून ताका कोणाचोच सपोर्ट ना. ताका ताळयो फावो. आणि एक पट्ट्यावर ताळयो माझ्या ताची आवय बापाय आणि बायले कारण तांच्यानी आडकोड अडूक जाताली. या वर्षी किती दाखवता बाबा तुझे वर्सांतले दुडबडून थिएटर्सा भाशेनूय तोय राज्य फुटता हांगा थंय भोवन शुटिंगाक काडपाक तरी आसतना हे मोगा पासो तर आपल्या वर्सांतले दुडबडून आमकां थिएटर्साक तोय वाटिता आनी ताचे आवय बापायचो घरकान्नीचो ताका सपोर्ट आसा आनी एक फावट ताका ताळयो. तुम्ही जाणात सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म स्वर्गीय कॉमेडियन सेल्वी हाचे तियात्रांतल्यान सुरवात जाल्ली. तियात्राचें नाव 8 दीस. 8 दीस हे तियात्रांतल्यान हे चॅनलाची सुरवात जाल्ली. आयज मेरेन हे चॅनलाचेर सुमार 50 प्रोग्राम आसात. तशें बरें आमचे तियात्र, कोंकणी पिक्चरां आनी नाटकां आनी इतल्यान जावंक ना. आनी थोड्या दिसांनी तुमकां पळोवंक मेळटले एक ऍप सुपर 8 OTT ऍप. हो ऍप तुमच्यांनी तुमचे टीव्हीचेर घालून सुसेगाद पळोवंक जाता. बाब जमीन तुका परबी. फुडें वचत राव. सुपर 8 OTT अवॉर्ड्स आता तुम्ही म्हणटले वर्साक कितलेच तियात्र रिलीज जातात जाल्यार थोडेच तियात्राक अवॉर्ड्स कित्याक? हाचें कारण म्हटल्यार जे तियात्र सुपर 8 OTT चॅनलाचेर आसा तांकांच हे अवॉर्ड जमीन बाब दितात. जे तांचे चॅनलाचेर ना तांकां ते मेळना. जायते कडेन चिंता आसता, थोड्याचे चिंतोवपाकडे आसतले कितलेच तियात्र जाता जाल्यार हांकांच कित्याक दितात? जे कोण तांचे चॅनलाचेर आसा तांकांच हे अवॉर्ड मेळटात. थोड्याचे वांगडे चिंतचे न्ही. आनी हे अवॉर्ड्स दिता जमीन कोणाक दिवचे सिलेक्ट करता पब्लीक. कित्याक पब्लीक वोट जात करता आनी हे अवॉर्ड्स सुरू तांकां फावो जाता. आतां आयचे दिसाचो मुखेल सोयरो फादर एरेमी हाचे लागीं म्हाका बाब जमीना लागीं मागता ताका मातशें रडो. मागता फादरा लागीं 2 उतरां बोल. बाब जयवीरांची गोरखान, जयवीरांची मामी डेडी, ताचो भाव भयण, ताची फॅमिली, म्हज्या तियात्रिस्त भावांनो आनी भयणांनो, हांव तियात्र जायते पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक जाता. पूण एक फावटी तियात्राची तिकेट काडटा पण जाल्यार मोर पडटा. तिकेट तिका चुकता कोणाकूय दिवन धाडचो पडटा. पूण सगळे फावटी येवंक जायना. पूण जायते तियात्र हांव पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक आसा. आनी तियात्रा वरवीं आमची कोंकणी भास वयर मुखार वेता. आयज आमचो भाव जॉयवीन जाका हांव 12 वर्सां वळखता, तांचे गांवांत सांकवाळे सांजबाजाचे देवस्थान 12 वर्सां हांवें चलयलां. तेन्ना हांव ताका आवडता आनी हांव थंय आसतनाच ताणें ही पिक्चरांनी काडपाक सुरू केल्ली. आयज ताणें हे घडोवन हाडला सुपर 8 OTT ह्या चॅनला उद्देशी आमच्या लोकांक तियात्र पळोवंक मेळून. आनी हे तो आयज अवॉर्ड फंक्शन करता ते जशें आगोस्तीन बाबान सांगला सरकाराचो पयसो घेना. आयज आमचो लोक जायतो कसलेय कामां सरकाराची मागून घेता.
म्हाका थोडे पॉलिटिशियन सांगला कितें म्हणून फादर तुमी आमकां चोर म्हणटात पूण तुमचो लोक फुटबॉल टुर्नामेंट करता पयशे मागपाक, गोठो करता पयशे मागपाक आनी कितें करता पयशे मागपाक. सगलो लोक आमच्या पॉलिटिशियन लागीं पयशे मागून घेतात. आमी पयशे खंयचे दिवचे मागीर चोरचे पडले न्हय म्हणून तुमीच चोर करतात आमकां अशें पॉलिटिशियन म्हाका सांगला. आमचो भाव जॉयबीन खंयचेय पॉलिटिशियन अशें वचूंक ना. आपणाचे कश्टांचे पयशांचे हे तो ऑर्गनायज करता हो प्रोग्राम एवॉर्ड दिवंक तियात्रिस्ताक. आनी जशें आगोस्तीन बाबान सांगला सगळेच तियात्रिस्ताक न्हय जे तियात्र ताचे ह्या चॅनलाचेर आसात तांतलेच मनशांक आनी तेवूय जाल्यार आपणाक जाय तशें न्हय. आमचो सरकार एवॉर्ड दिता पूण थंय जायते फावटी कुंपारपणां चलतात सरकाराची. आपणाक बरो लागता आपणाक जाय ताका मेळटात. डिजर्विंग मनीस आसा फावो ताका जाय पट मेळना. हांगा ताचो जॉयबीनाचो क्रायटेरियन वेगळो वेगळे तरेचो. लोक ताका वोटींग करता आनी लोक वोटींग करता ती तो पळयता जॉयबीन आनी त्या प्रमाणे ही एवॉर्ड्स दिता. पूणूच ही एवॉर्ड्स लोकांक दिसून काडल्यात, लोकांक लायक जाल्यात ते मनशांक हे एवॉर्ड मेळटा. असलो प्रोग्राम तो ऑर्गनायज करता ताका हांव शाबासकी दिता. आनी ही इज अ सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन. आमी सगळे म्हणटा सरकारान सर्वीस दिवंक ना. खरें सरकार सगळो दिना आनी हो सरकार आतां तो डिजर्विंग मनशांक सर्वीस दिवपाचो सरकार न्हय. द मोस्ट करप्ट सरकार आमचे मदें चलता तो सगळे हिंदीचे चॅनल उडयतात. असले स्कॅम गोंयांत जातात ह्या सरकाराच्या वेळार तसले आनी केन्नाच जावंक ना. द वर्स्ट गव्हर्नमेंट दॅट गोवा हॅज इज आतां. तर सरकाराचेर कांय रावं नाका. आमचो भाव सरकाराचेर पातयेना पूण आपणाच्या गोश्टांनी आपणाक कितें मेळटात पयशे तांतली तो दिता. तर ताका आमची शाबासकी आनी अशेंच असल्यो वस्तू चालू आसच्यो आनी आमी आमचे लागीं कितें घडटा सरकाराचें न्हय एकामेकाक एप्रिशिएट करून एकामेकाक वयर काडपाक आमी गोंयकारांनी वावरूंक जाय. आमचें एक नांव फुड्यार जाल्लें आसा की आमी गोंयकार कुल्ल्यो म्हूण. वयर कोण सोदता ताका सगळ्याक उडयता म्हूण. तशें जावंक ना, जावंक फावना. पूण आमी एकामेकाक वयर काडूंक जाय. केरळाचे मालयाळी लोकां लागीं शिकूंक जाय. मालयाळी लोक आपलो कोणूय जावं तो हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव जावं मलयाळम उलयली म्हणटूच ती रोखडीच एकामेकाक सपोर्ट करतात. पूण आमचे मदें अशें जावंक जाय. आमी गोंयकार कोंकणी उलोवपी आमी एकामेकाक वयर काडूंक वावरचें. आनी आनीक एक पाट आमच्या बाबा जॉयबीनाक आनी आयज एवॉर्ड मेळटात ताका हांव शाबासकी दिता. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर तुजें उतर. आतां मागता बाब जॉयबीना लागीं फादराक फुलाचो तुरो भेटूं. आता तुमच्या मुखार बाय ऑल्गा. जीवित या संसारात वळखता रातीच्या स्वप्ना बोरी केन्ना तुटून वचोच सांगोंक जायना तुज्या जिविताची दोरी. आगळा पोरी सोडलीच उलमोन गेली प्रेमाला हातान मनशां आमी तो सोशल मिडियार पळोवन रगडलो तुज्यो सोरी. एरिट्या प्लेनाक येतवत अपघात जालो 2025 जुनाची तारीख बारो.
Innocent mucha babila son todos enamoran. Cincianes e stringeranno e ciuplina variarunda non è sperare vuoi e non nascerò sutta miri mi intorno smascia e penso di message da आयच्या दिसाचो पयलो अवॉर्ड म्हाका फादरा लागीं माचेर हो अवॉर्ड दिवं. बेस्ट एक्टर इन सपोर्टिंग रोल फिमेल. Best actor in a supporting role female, Princey Alemão. Gerak Nui Borak Melo. दुसरो बेस्ट एक्टर इन सपोर्टिंग रोल मेल. Best actor in a supporting role male, Francis Rubello. Gerak Nui Borak Melo. आता तुमचे प्रकार चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. दोनया देवाक आर्गां दिता. म्हाका हो टॅलंट फावो केल्ल्या खातीर तेच परी म्हज्या फामिलीक, तेच परी बाब जॉयवीन हाका सुपर हिट OTT अवॉर्ड हो फावो केल्ल्या खातीर नॉमिनेट करून गेर्राक न्हय वॉर्राक मेळ्ळो. बाब फ्रांसीस देतूय ह्याच्या तियात्रां म्हाका पयलेच फावटी OTT अवॉर्ड फावो जाला. ताका हांव काळजाचे कोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगल्या म्हज्या मोगाच्या ऑडियन्सांक तुमी आपलो टायम काडून म्हाका वोट केलो तांकांय लागून तुका हांव सगल्यांक काळजाचे कोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव प्रिन्सी आलेमांव आनीक आयज म्हाका हो अवॉर्ड फावो जावं देवाक हांव दिनवासतां. आनीक बाब जॉयवीन फेर्नांडीस हाकाय हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आमचो डायरेक्टर गेर्राक न्हय वॉर्राक मेलो
ह्या तियात्राचे डायरेक्टराक फ्रांसीस देतुये हाकाय थँक्यू म्हणटा. ताणें म्हाका हो रोल दिलो आनी आयज ताकाच लागून हो म्हाका एवॉर्ड फावो जालो म्हणून हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या ऑडियन्सान आनी म्हज्या फॅमिली आनी फ्रेंड्स ताणें म्हाका वोट करून हो म्हाका हो एवॉर्ड फावो केल्ल्या पासून थँक्यू सो मच. आता तुमच्या मुखार बाब लॉरी प्रभासो. Kabar kuruna Borjetan margav yetaru Aka rosanle Kauzai muno Uttale raulonu Kurgo maka melo musobi Awamle kadaro Maka piuto to chud poshizado Ahu i sotosko Hoće nam Jorin pagami Ahu kuttale Sakvale rauda Hoće taj datot Ek hendi ke vasa Ahu shooting kotta सुरू केले माझो पहिलो जाणतो माव तुका रावता इश्टागोत आमची वाडोवप गेली मोदे दुस्मानां लायली म्हाका दोगांकूय दुस्मान केले 3 वर्सां पासून गोळोयली तुका Tu carzo lungo asco un estilo che fui come boga che politica e coros avventori oggi canala tu shuri o melodi guardi आमच्या वावराला आम्ही फुले मावले देवान कुर्मा होतोयली लोक म्हणटा हांव एकटीच बरें करता तियात्रांत रोजूय बरो जाता म्हजो कितलींच इनामां म्हाका फावो जालीं तुमकां विसरून नेजो I would like to say that इतली वर्सां हांव फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर आमचे तियात्रिस्ताचे स्टेटस पळयतालें की रिगार्डींग दीस अवॉर्ड्स जॉयविनाचे लायक म्हाकाय सदां वीश आसली बट एट लास्ट दीस इयर म्हाका जॉयवीन अप्रोच जालो तूं आपल्याच्या अवॉर्ड फंक्शनाक कांतार म्हणटलें काय म्हणून विदावट हेजिटेटींग हांवें म्हळें ओके जॉयवीन आय एम रेडी आनी जॉयविना हांव खूब आभारी ताणें म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून प्लस ताचे मुवी शुटिंगान ताणें म्हाका घेतले ताका खूब आभारी म्हज्या चेड्याकूय ताणें घेतले आनी इट इज समथींग डिफरंट हांवें आतां अटेंड केला पिक्चरान टीव्हीचेर दाखयता तशें सगळें वेल ऑर्गनायज्ड आनी कांतारा जोक्स एवरीथींग देखून हांव खूब आभारी जॉयविनाचे. Any upcoming assignments with you? वय सद्या हांव मिनी बांदाराच्या तियात्रांक मेन रोल करता. नेक्स्ट आसतलो नाझरेत ताचो आतां रिलीजिंग आसा ऑन 8th
आनी मागीर फेब्रुवारीन आसतलो कोण तो पिटर दे माकाजाना. या पालकाची राहून तुमची उपकार आठवयता आमच्या बापाच्या फाटल्यान बांदून आमकां घेतली म्हणून खुशाल जाता. तुमकां विसरूंक जावचें ना तुमचो खासा करता कोटा ते पोरी बापार सेवा कोंदेली उदोर तुमकां दिता. आयो मेरी दाडा तू मोगाचो आकार वावुरतालो. दिया पुढो जाल्या कितें नागा आसले मोगान लासतालो. आडामोसो सेल्वी ह्या कोडी बापाची कोविडी कोतालो. एके उदोताचे आसोन मोपाचे लोक आसोन रडतालो. दाडा मोसो मारियो आडामोसो सेल्वी देवाच्या देवाच्या कारा गेलो. कितलेच दियात मोरोयले दाडा मारियो मेनेसेसान. कामोन कराई दाखोन दियात रागलाई दियात्राच्याच मोगान. दानवाच्या गोविडीचो कोणाचोय रग नासलो कासन. कोविडी कोतालो लोकांक आसयतालो सागोष्टीक आसलो गारा. दिया क्रिस्तान तोडे कितें म्हणून जाल्या दाडाचो मोडटालो. सोताक लागून सोडपी कितें फुडें करपी घरांतलो जाणा शिकलोलो. लागून दाडा मोठ्या तियार करून नाये तुमकां कोणूय सांगतो. पावसांत तशेंच मोगान यात्राच्या मोगानातून संवसार भोंवतालो. काडून लोकांक रडोयले सेल्वीन लोकांक वासयले पूण साकोली तो जालो. मोच्या गाडान गेलो पाव आयज फुडें बरोवंक सोदता. आकार बांदून घेतलोलो मोगाक तुमी दिलोलो तोच मोग आयज हांव सोदता. झाडाचो उगडास देखून मोज्यान तो तुका जाता. झाडाक दिला तो तुमी म्हाकाय दिली अशें हांव सोजमोता. भुरगीं आमी बापूय नासलेली मोग्या मार्गाचो. आमच्या बाबाय गेलो वावर आमी फुडें वरती.
उपकाराक वयता देव बरें करूं म्हणटा उपयोला म्हणून तुमचो Best actor in a negative role female, Carmen Barbosa Sune. मग मोठ्या आवडीचं No! No! Stop that, Nala. Let us wait. Come on! Usually negative character is always hated by people, and people at that moment they give a bad words to you. But especially particularly in this Sunetiyar, when I was performing this negative role, it was kind of a laughter bringing role. सांगपाचें म्हटल्यार रागूय आहलो तातूंत, टुटी फुटी इंग्लिशूय आहली, आनी दुसरें म्हटल्यार कॉमेडियनाक लाफ्टर येता ते भाशेन लाफ्टरूय येतालो. सो म्हाका दिसना लोक म्हाका हेट अहो कोत्तालो म्हणून. सो हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या रायटर डायरेक्टराक, म्हज्या सगल्या को आर्टिस्टांक, तशेंच म्हज्यान विसरोंक जायना म्हज्या मोगाच्या ऑडियन्सांक. आयज पासून तांचो मोग म्हाका मेवला, आनी तांच्या मोगाकूच लागून म्हाका दिसता हे रोल करपाक आनीक उर्बा येता. जेन्ना तियात्राक गव्हर्मेंटा कडून चडशें एक्नॉलेजमेंट मेळ्ळा, गव्हर्मेंट इज रिस्ट्रिक्टेड अप टू ओनली तियात्र कॉम्पिटिशन, बट देर इज नो एक्नॉलेजमेंट लायक. ओके, अशा वक्ताक जेन्ना जुवेनान OTT प्लॅटफॉर्म्स तुमची कला जी आसा ती भायल्या देशांनी पावयल्ली आसा. वय, सो वॉट आर यू से ऑन दीस? म्हज्यान एक्झॅक्टली गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट ना असो म्हणूंक जायना. आसा टू सम एक्सटेंट आसा, कित्याक तियात्र एकेडमी आसा वीच इज अंडर आर्ट एंड कल्चर, जावं कला एकेडमी एवॉर्ड्स, तुवें सांगलां ते भाशेन कॉम्पिटिशनाक एवॉर्ड्स आसता. सो सपोर्ट गव्हर्मेंटाचो ना म्हणूंक जायना, आसा टू सम एक्सटेंट. बट आनिकूय मेवलोलो जाल्यार आर्टिस्टांची उर्बा आनीक वाडटेली आसली. Because this is the art. Oy, Art and the Goan art, and the only traditional Goan art which is performed live on stage. So government has some support side, especially as far as hall bookings are concerned. Hallang directorang अशे problem जाता, आणि ऑडियन्साचे certain choices आसता irrespective of quality. थोडे director, even newcomers, good quality they give, but some of the audience they prefer certain directors. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान as far as rates are concerned, हॉलाची रेट मातशें कितें डायरेक्टरांक डिस्कावंट दिवपाक जाय, मातशें रेट चड हाय जाल्यार मातशें सकयल देंवोवपाक जाय. ह्या वतान कितें करूंक जाय. वेरेज एवॉर्ड्स बीन आसा, गव्हर्मेंट एवॉर्ड्स आहा, युवा सुरजन आहा, जायते आहा. Again, come to the award, to the role. Though you are performing here the negative role. Sorry? You are performing negative role this particular. Yeah, the award which I got is for negative. So, what do you feel? Actually, it is seen that when an actor is performing negative or something, a stand role, did you feel that again and again you get this type of roles? Or? No, I get all types, different types of roles. I do every type of role, character role, even now lately I am acting for Triple Century King, Milind Devandar. There I am doing like first half of माशे heroineचो role, and then I am playing a character role. प्रमोशन आता मुखार वेताना ऑडियन्सांतलो आमचो एक कोणूय हांव चूज करता, एक ल्हानशी फन एक्टिविटी करूंक एकूच मनीस चूज करता, ब्रदराक चूज करता, दोरी ट्राबासो हांगा थंयसर वेता. ब्रदर एक तुका ल्हानशें काम आसा, मातशें उलोव ब्रदर प्लीज. थँक्यू. एक ल्हानशी गेम तुजेशी आमी खेळटले. तुवें कानाचेर बोट दवरपाचें, दोनी कान बंद करपाचे. 3 सेकंड उपरांत बिलबन जेन्ना तुका सांगतलो तेन्ना तुवें कानावयली बोट काडपाचें आनी उडपाचें. तूं इतलेंच उडपाचें, कानार बोट दवरपाचें. उरलें? गोंयांचो नंबर 1 एक्टर कोण?
चला हांव जाणां लावंक म्हण हांव जाणां लावंक म्हण चला तुका सांगले तूं न्हू तो हांव तो वगडा गेल्यार हांगासर आमी सगळे तियात्रिस्ट जे हांगा एकटवल्यात सगळे बेस बरें काम करतात कोंकणी मातशे पासून वावुरतात वगाच्या न्हू आतां तुमच्या मुखार कातार घेवन येता ताची वडोवप करून दिवची गरज ना ताका वळखता सगळे गोंय माय बंद करपी ताका वळखता सगळे गोंय तोच तो पॉलिटिकल किंग पॉलिटिकल सॉंग फ्रांसीस दे डुईंग आणि आवडतो आम्हाला मानपुरात कृष्णा येऊचो आता मोरच्या वेळात सचिन तेंडुलकरापासून गावात क्रिकेटरचा परिसरात बॅट घेऊन बोल्यान हांव क्रिकेटर नाचावचो सोमोना आम्ही पुदिना गोंयचो खलनायक म्हणचो Ochoले पिक्चरातलो फामाद डाकू गब्बर सिंग म्हणचो दिवो पालोता फुल पेट्टा दोस्तो मोरच्या वेळार नवीन बुदी डायरेक्टर जागा फुल्ला फिल्माचो होय 1992 वर्सा PHPL जोबे आम्ही आवडतो आम्हाला मानपुरात कृष्णा येऊचो आता मोरच्या वेळात सचिन तेंडुलकरापासून गावात क्रिकेटर जा परिसरात बॅट घेऊन बोल्यान हांव क्रिकेटर नाचावचो सोमोना मावीन पुदिना गोंयचो खलनायक म्हणचो Ochoले पिक्चरातलो फामाद डाकू गब्बर सिंग म्हणचो दिवो पालोता फुल पेट्टा दोस्तो मोरच्या वेळार मावीन बुदी डायरेक्टर जागा फुल्ला फिल्माचो होय 1992 वर्सा PHPL चो मेकटायझन ताणे अयोध्येक बाबानी मातशी मोडून काडले उपरांत केस्तांव जावन दोगांयचे हिंदू आनी मुस्लीम भावाचे तांचे केस्तांव केसोर जावन भोटान गेले दोगांयचे बरेपण मोठीन दवरून 5 चोयसांची कमिटी करून दोगांयकूय खुशाल पडून सारके जजमेंट जाले ते केस्तांव बरी तोरण मिटले एक गोबारे कोई मंदिर बांधले मुसलिम कोई पांचवी का मस्जिद बांधून दिले एक केस्तांव तोरण मिटले एक गोबारे कोई मंदिर बांधले मुसलिम कोई पांचवी का मस्जिद बांधून दिले बचलो आणि आता नेक्स्ट अवॉर्ड फॉर बेस्ट एक्टर इन नेगेटिव्ह रोल मेल यस ओ मुगेलो ओ अवॉर्ड मुगेलो ओ जाल्या मुगेलो थँक्यू तुमकां सगल्यांक जयग्रामी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हाची तुका हांव अवॉर्ड म्हाका मेवतलो म्हणून पूण काळजांतान खूब खुशाल जालो हांव तुगे नांव नॉमिनेशना ना नॉमिनेशना पासून नांव नामगेलें नॉमिनेशना तुगे नांव तुगे नांव तुगे ना जाल्यार चलता म्हाका मेळना तुकाय मेळपा आशिल्ली कोणाक Best actor in a negative role male, Frankie Gonzalez.
फुले सुवातेर हांव देवा दोतोर आर्गां दिता तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या डायरेक्टराक म्हजो गोरजेश बाब लॉरी प्रवासू ताणें म्हाका बरो रोल दिलो आनी सदांच तो म्हजेर एक विश्वास दवरून आसता जो रोल तो बरयताना तो फकत म्हाकाच बरयता देखून तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्युजीक नासतना ते रोलाची उर्बा येयना कित्याक तितून म्युजीकूय बरें आसूंक जाय तसोच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब नॉर्मन कार्दोसो ताणें बऱ्यांतल्यान बरें म्युजीक म्हाका दिलें आनी हाकाच लागून तो रोल म्हजो आनी पिकलो तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन सुपर OTT ताणें हे प्लॅटफॉर्म घडोवन हाडला ताकाय देव बरें करूं म्हणटा एवॉर्ड मेळोन म्हाका एकदम चड खुशी भोगली चड खुशी कित्याक हे आमकां लोकांनी वोटींग करून दिलां आनी लोकांनी वोटींग करप म्हणसर हो लोकांचो मोग आमचे सगळ्यांक दाखयला आमकां जशें पालकार स्टेजीर आमकां सदां तो मोग दाखयता आनीक जेन्ना नेगेटीव म्हणटा हो म्हाका बेस्ट एक्टर फॉर नेगेटीव रोला मेळ्ळा नेगेटीव म्हणल्यार कितें हो मोग न्हू राग दाखयता चड लोक कित्याक लोकांची आमकां रिस्पॉन्स कळटा जेन्ना आमकां नेगेटिवान आमचे तापता इवन गाडये मारता कितें कितें म्हणटा इवन जाणटी बायलां एक बायलेन अशें देखून म्हणलो हाका मारूं जावं म्हण इतलें तेंगे हांव जेन्ना कॅरेक्टरान भायर येवन ते एक बिश्टो मेळोंक गेल्लो तेन्ना म्हणलो तें असलें मारूं जाय म्हण सो बरें दिसता उमेद येता पयलीं त्या टायमार मातशें हें दिसता पूण मागीर सॅटिस्फॅक्शन भोगता की आमकां तोय एवॉर्ड मेळ्ळा आनी हो लोकांनी परतून वोटींग करून मेळ्ळा तो चड व्हडलो एवॉर्ड थँक्यू एक चित्रांचं दिसता की गोंयान आमच्या फिल्म फेस्टिवला जाता हय कोंकणी फिल्म हय. फेस्टिवल बट तियात्राक लागून स्पेशली अशें जायना हय. ओन्ली तियात्र कॉम्पिटिशन जाता हय बट एक्नॉलेजिंग टू द थिएट्रिस्ट अशें काय जायना ऑन दॅट background if Join is doing such type of work how can you appreciate that and what हय एक्चुअली जॉयवीन जे प्रायवेट हितून तो आपल्यागे ओन पयशे घालून करता आनी इतले लोकांक आमकां एवॉर्ड दिता सगळे तेजे बोडसांतले पयशे आनी कित्याक तो कोंकणी मोगा पासत करता हेंच आमच्या सरकारान कोंकणी मोगा पासत केल्लें आनी असो हो प्लॅटफॉर्म वयर काडलेलो जाल्यार आनिकूय लोकांचे नदरेन आमी येता आसले आतां जशें की इन गोवा 24/7 मागीर ते आमकां इतले आमकां कवरेज दिता तियात्रांक आमकां अशें भायर कवरेज दिता तेंकांय सो हो क्रावड जेन्ना आमकां जे कोंकणी आतां चॅनल आहा तो आमकां धरतून त्या चॅनलाक आमी सपोर्ट करता गव्हर्मेंटानूय सगळ्यांकूच सपोर्ट करचो कोंकणी पासत कोंकणी दुसरी स्टेटांनी करता पूण आमच्या स्टेटीक धरतो गव्हर्मेंटान आमचेर एक इल्लीशी नदर घातली जाल्यार आमकां खूब बरें दिसता जाल्यार कित्याक आमी सदांच सरकाराच्या सांगाताक आहा आनी सरकारानूय आमच्या सांगाताक रावल्यार आमकां चड बरें दिसता न्यू असाइनमेंट्स कितें नवीन कितें आसा हय नवीन असाइनमेंट आहा म्हजे तियात्राचो चलता बाबा लॉरी त्रावासोचो हे तियात्राक नांव दी हातूनूय हांव नेगेटिव्हूच रोल करता आनीक तोय एक बरो रोल म्हजो वयता लोकांचो रिस्पॉन्सा वयल्यान कळटा जसो लोक म्हाका कितें कितें म्हणटा तेजे वयल्यान कळटा तसोच कॉमेडियन रिचर्डाचो नवो तियात्र येता सुनो झगडटा शेजारी मुरगडटा होय आतां न्यू म्हजो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा हांव मागता तुमचे लागीं जे म्हजे आतां तियात्र येवपाचे आसा ते येवन पळोवचे आनी म्हाका तोच तुमी मोग दिला तो तुमी तसोच म्हाका मोग दिवचो तशें आनी 2 तियात्र येवपाचे आसा मोरोन येतलो आनी आंकवार राव हेय 2 तियात्र डायरेक्टर 2 येवचे आसा सगळ्या माय मोगा नमस्कार मोगाळ भाव भयणांनी जॉयवीन हांव मुनमुनीत पोरबी दिता जॉयवीन बाब सॅल्यूट कित्याक हें बडय तो करता न्हू हय ट्रिब्यूट टू तियात्रीस ह्या तियात्र तूं OTT प्लॅटफॉर्माचेर दाखयन न्हू फुडली पिळगी शुगर करून दवरता तुज्या सो म्हणजे 60 वर्सां येयलो जाल्यार 60 वर्सां आदीं येयलो जाल्यार न्हू आदले तियात्रिसान कितक्या करूया पळोवपाक हें इतलें करपाक कोण पयशे दिना बट दीस इज कॉल्ड लव फॉर कोंकणी आनी दुसरें म्हणल्यार हांव ताका परबी दिता तुमच्याय नांवान परबी दिता हेका चालू दवर कित्याक जेन्ना फुडली पिळगी येतली तेन्ना चोवपा सोदतली बाबा कितें आसलोलें हांव जायपाट चोयता युट्यूबाचेर न्हू थोडे मनीस पडे टोकोस्कीन तें केन्ना कांय म्हणना काय आल्फ्रेड रोजाली एम बॉयराली
क्रिस्टरी तोरी सगळ्यांच्या खंयच्याय फंक्शनाक गेल्यार तेगेली कांतर वाजताय. सो हे लेजंड युग पुरुष मॅन ऑफ जनरेशन आनी तेजे भाशेन दोतोरीचे दुसरे मनीस सॉल्मा येवपा नाय. दे आर ग्रेट. सो तेंगे थोडे जाण म्हणे कांतर सोदून काण युट्यूबाचेर घाताय. सो ती हांव केन्ना केन्ना आयकता, केन्ना केन्ना मुगे भुरग्यांकूय दाखयता. हो आल्फ्रेडोस, हो शशीद वाज, हो क्रिस पेरीगे गंधारिये, अशें करून जायते. पूण तूं आयज आमगे तियात्र सांबाळून दवरता. हॅट्स ऑफ टू यू. दुसरें म्हाका भाव भयणांनी जॉयविनान जायते पिक्चर केले. पिक्चर करप म्हणजे जग न्हू. तो सांगा आतां तेगे न्यू पिक्चर येवपा आहा justmarried.com. त्या पिक्चरान 12 वर्सांनी हांव आनी रायती प्रेम जाकोब आनी जायते आहाय, जाय जाण आहाय. जेन्ना हे आपलो जाय जाय बिलबान आहा, जाय जाय फ्रँकी आहा, जाय जाय. जेन्ना हे पिक्चर येतले तेदोणा पिक्चरूय तुमचो हे. कित्याक हांव सदां लोकांक रिक्वेस्ट करतालो सावथाची फिल्म इंडस्ट्रीन बॉलिवूडाक टेक ओवर केल्या. हांव देखून डेली हे पिक्चर चोयता सावथाचे. सो हांव म्हणटालो आमगे पिक्चर ते भाशेन कित्याक पावनाय. पण आयज विशाल काय खबर आय साहेबा पिक्चरा तेणी थिएटरवाल्यांनी आयनॉक्सान फाटल्या दिसांनी 4 शो दिले. सो आमगेली पिक्चरां वयर चडटाय आनी भितर सरता. थँक्यू. हो तुमगे मोग. आय साहेबा पिक्चरूय तुमचें क्लाउदिया येयलो आहा, तेवूय पिक्चर चोय. आय साहेबाचे 8-10 आयनॉक्स थिएटर आहा आनी विशांता 8 आनी गोंयांत ते 8 कडेन चलता. पर्वरी, बिचोली, फोंड्या, मारगांव, पेंजीम आनी विशांता. चोय पिक्चरां आय साहेबा आनी जॉयविनागे येता ते justmarried.com. मे बी जानेवारी, एंड ऑफ जानेवारी नाजाल्यार बिगिनिंग ऑफ फेब्रुवारी. पूण जेन्ना पिक्चर येता न्हू तेदो चोय. कित्याक आयज पासून पिक्चर काडले तेंगेले पयशे आमी चोय रिकवर जायनाय. आनी तो भाड हितू त्रास घेता. जायत पिक्चर काडले तेणें. एक पिक्चराक तेगे हांवें गेस्ट एपिरियन्स दिलोले 7 days. हितून हांव राजदीप जाकोब जाय जाय आपलोन बी जाय जाय. जेन्ना हें पिक्चर रिलीज जातलें justmarried.com तेदो चोय. कित्याक आमगेली पिक्चरां आयज मातशें काय चडत रावली. सो थँक्यू जॉयवीन. आतां फादर हांव आमंत्रण करता माचयेर येवपाक, फुडले अवॉर्ड दिवपाक. बेस्ट जिओ दुयेंत मायरन जूनियर कुरेया आनी रियो आयोमा मिनेझीस चिकलांचे चड कशी बघता आयज हे एवॉर्ड आमकां मेळला म्हणून. हांव पयलेच फावटी देव बरें करूंक म्हणटा देवाक, तशेंच म्हज्या मामी डॅडीक, सिस्टर, चड करून म्हज्या दाडाक. कारण ताकाच लागून आयज हांव ह्या पालकाचेर आसा. आनी हांव मानता की आयज जो मोग म्हाका मेवता, नो डाउट्स बिकॉज ऑफ माय टॅलंट अँड हार्ड वर्क, बट मोस्ट इम्पॉर्टंटली बिकॉज ऑफ माय डॅड. सो बीग थँक्यू टू यू दादा. आनी म्हाका खूब खोशी भोगता कारण म्हाका हो एवॉर्ड म्हजे बेस्ट फ्रेंड मायरन हाची सांगाताक मेवता म्हणून. थँक्यू. येस मॅम. हांवूय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा कारण हो आयज एवॉर्ड म्हाका फावो जालो म्हणून. देव बरें करूं म्हणटा जे कोणें आमकां वोट केला बेस्ट डुएटाक. आनी तेच बरी विसरोंक जायना म्हज्यान आमचो डायरेक्टर लॉरी ट्रावसो, कारण हाणें बऱ्यांतली बरी लिरिक्स हाका बरयली म्हणून. आनी देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन, कारण एवरी इयर हो तो एवॉर्ड फंक्शन घडोवन हाडटा. देवान ताका बेसांवांनी बरी भलायकेन भरूं आनी फुडाराक हेच भाशेन बरें फंक्शन तांणी करूं म्हणून देव बरें करूं. या आमी दोगांयनी बाराबो तियात्रान आसता. लॉरी ट्रावासो हाच्या हे तियात्राक नांव दी. सो सगल्यांनी येवून पळोवचो. सेम लॉरी ट्रावासोस तियात्र
हांव देव बरें करूं म्हणटा लॉरीक, कारण ताणें ल्हानपणींतल्यान म्हाका जायतीं कांतारां बरोवन दिलां आनी आयजूय बऱ्यांतलो बरो कांतार आमकां दोगांयक कंपोज केला म्हणून बिग थँक्यू टू लॉरी अँड अ बिग थँक्यू टू माय डिरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस फॉर दिस ऑपॉर्च्युनिटी अँड फॉर दिस प्रेस्टीज. अ बिग थँक्यू टू आवर वोटर्स फॉर वोटींग फॉर अस आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. Best singer female Janice Rebecca was Amka Palguntu. पयले सुवातेर हांव दोनूय देवाक दिनवासूंक सोदता म्हाका हे देणी दिल्या खातीर. हांव दिनवासूंक सोदता म्हाजे मामा दादा, म्हजी भयण सिमरन आनीक सरावणी कालवारो, कित्याक ताच्या तियात्रांत हांव आयज नॉमिनेट जावंक पावलें. आनी ऑल्सो मॅथ्यू आराच्यो, कित्याक ताणें म्हाका पयलें ह्या तियात्र पालकार हाडलें. हो वर्ड सदांच म्हाका स्पेशल आसतलो, कित्याक 14 वर्सां जालीं हांव तियात्रांनी आसल्यार, ह्या तियात्र पालकार आसल्यार, आनीक हो म्हजो पयलोच अवॉर्ड. आनी हांव कालसानच्यान देव बरें करूं म्हणून सोदतां टू जॉयविन. थँक यू फॉर मेकिंग दिस हॅपन अँड ऑल द लवली पीपल आउट देयर हू टूक द टायम टू वोट फॉर मी. थँक यू आनीक मोग आसूं. Best music director, best duo duet, best trio, best singer female and best singer male. गणगणान ताळयो जावली. Best music director Norman Cardozo. जेन्ना तुगे जिवितांत केन्ना वर जाता तेन्ना हितून देवागे व्हड हात आसता. आनी जेन्ना तुगे जिवितांत कितें अनसर्टनिटी जाता तेन्ना देवागे व्हडलो प्लॅन आसता फॉर यू टू ग्रो. हें सदां जाण जाचें, नेगेटीव व्हरपा न्हू केन्नाच. आनी हें म्हणटाना दीस इज अ ब्लेसिंग. देवान गोळे सगळे पब्लिका मोना घायला आसताले नॉर्मना वोट करे आनी तेगे येवजणे प्रमाणे हो वोट आनी हो प्रायज हो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळा ह्या वर्सा. आनी हो एवॉर्ड मेळटा आसतना हांव मुगे सांगात्यान लायक जेसन ड्रामर, मागीर सेविल तो सद्या UK आहा फर्दर स्टडीज, मागीर आमगेले आनी एकले बाय एलिओरा ते 12th आहा एबाडी, आनी आमगेले फर्स्ट ट्रम्पेटर जस्टिन हुया, आमगे पूत हुया जस्टिन पडे. पूण इतले मागता देवान तुका सदांच बरें विजडम दिचें. हें आमगे तूं कितकोच पडे तें तुका जाव पासून तुका व्हरपाक. ओके, थँक्यू वेरी मच. तुका आनी तुगे फॅमिलीक सगळ्यांक बरी बोलां खावंक येता. आनी इसरोता आहलो डायरेक्टर लॉरी, तुका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तूं म्हाका तुजे ट्रस्ट कोता इतलीं 16-17 वर्सां. आनी म्युजीक बरें जावपा, म्युजिशियन बरें आसपा न्हू तेशें आसना, ते ट्यून्स बरें आसपा जाय, ते सिंगींग बरें आसपा जाय. सो ते ट्यून्स सिंगींग बी बरें जालें म्हणटकीर आमकां मातशें प्लस पॉयंट मेळटा. सो वी आर dependent on singers and good tunes to create a good music. So सगळ्यांक देव बरें करूं.
ओके आमगे बाय रोशनान अनेक मेन्शन केला कोणाक तरी खबर ना आमगे बाय जॅस्मिन हे आपदोन ड्रामर सावणेचो तेगे नाद दी मुगेलें फर्स्ट रिएक्शन म्हणजे म्हाका हो अवॉर्ड मेळपा हितून ऑल देवागे हात आसोता आनी आय थँक द लॉर्ड फॉर द टॅलंट आनी देवान म्हाका अवॉर्ड एस दिला थ्रू पीपल कित्याक हो अवॉर्ड हें करपाकू ज्युरी आनी तेसो आनी कांय ना लोकान वोट केला सो हो देवागेलो प्लॅन आसपा शकता आनी प्लॅन देवागेलोच पूण हांव जाणा आनी हांव काळजांतान लोकांक देव बरें करूं म्हणा कितें सांगतलो तूं हाव यू क्रिएटेड दीस टोटल म्युजीक फॉर दीस वॉट इज द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ लिरिसिस्ट एंड सिंगर्स एक्नॉलेज हांव सजमता हांव ब्लेस्ड एस कित्याक म्हाका एक बरो डिरेक्टर मेळ्ळो जो डिरेक्टर लॉरी ट्रावासो इतलो टॅलंटेड आहा आनी तेगेली कांतरां तेगेले ट्यून्स तेगेले सिंगर्स एकदम परफेक्ट आसताय आनी जेन्ना तुगे ट्यून्स आनी ते सगळें बरें आसता तेन्ना तूं बरें म्युजीक क्रिएट करपाक एक स्कोप आसता तेच भाशेन आमगेले एक्टर्स जे स्टेजीचे एक्टींग कोताय ते बरें एक्टींग कोताय तितून मुगे बॅकग्रावंड म्युजीक आनी तितलें उठोवता नॉट बिकॉज हांव बरें हें कोतास म्हूण तेंगे एक्टिंगा लागून मुगलें बरें जाता सो इट्स ऑलवेज 50-50 and I give back this glory to God. आज म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळा दिस ग्लोरी सगळे म्हाका शाबासकी दिताय सो शाबासकी हांव ही देवा ही ग्लोरी हांव आय गिव बॅक टू गॉड. What is your next assignment? कित्याक anything you are going to do for next season? नेक्स्ट सीझन कितको तो प्रोजेक्ट येतलो ते म्हणजे हांव आजून नको बट एज इट इज कमिंग आय विल गेट स्टार्टेड. बेस्ट ट्रिओ फ्रांसिस्को de Tuye, Tony Deribada आणि एली जॉय फेर्नांडीस. ताजमहल असोल्टो लेखाय. आमी जायते कश्ट काडून तियात्र पार्क सांबाळटा आनी अशी तोखणाय आमकां फावपणी केली म्हणटकूच जायती उर्बा मेळटा आनी मुखार वचूंक दिसता. सो हांव ह्या तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान गोवा 24/7 ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणटलो आसलो बाब जॉयविन फेर्नांडीसाक कित्याक ताणें आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून हें अवॉर्ड फंक्शन केलां. सुपर 8 OTT ह्या प्लॅटफॉर्माच्या आसऱ्या खाल ताणें हें केलां ताका कोणें फंडींग करूंक ना म्हणटा गव्हर्मेंटाचा कितें फंड मेळोंक ना म्हणून कोणें पयशे दिवंक ना आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून ताणें म्हजे सारकेल्या हेरूय आर्टिस्टांची उर्बा वाडयल्या हे अवॉर्ड्स दिवन. सो हांव काळजाचे कॉलेक्टान ताका देव बरें करूं म्हणटलो आनी लोकांकूय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमकां वोट करून हो मान फावो केलो म्हणून देव बरें करूं. आमचे फ्रांसीस बाबान सांगलें तेंच हांवूय म्हणटा. हांव पयले सुवातेर हांव जॉयन बाबाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो प्लॅटफॉर्म ताणें घडोवन हाडला आनी आमकां हो पुरस्कार फावो जाला हाचे खातीर. आनी दुसरें म्हणल्यार आयज आमकां पुरस्कार फावो जाला घोडये आमकां नेक्स्ट टायम आमकां मेळचो ना पूण कोणाक आतां मेळोंक ना तांणी निराशी जावपाचें न्हय त्रास काडपाचे आनी पयस सरपाचें कित्याक ते कोश्ट केले बगत तूं केन्नाच तुका फलादीक जायना. तेणी फुडें सरोंक जाय आनी हो आमचो तियात्र ही माची सदांच सांबाळून दवरून तांणी फुडें व्हरोंक जाय. कितें तुमचे नेक्स्ट असाइनमेंट आसतलें कितें नवीन कितें आसतलें नेक्स्ट म्हणजे हांवें आतां प्रोडक्ट मिडियाचेर सेम बायट सांगल्या आमकां देवान आमकां आशिर्वादान भरल्या आनी हें देणी इस्कॉलान शिकवना हें देवान दिल्यारूच मेळटा. देवान दिल्लें दिणें आमी वापरता आनी आमी जायतो तोकोस घेता त्रास काडटा आनी हे त्रास जेन्ना सक्सेसफूल जाले हे दिसता जेन्ना लोक आमकां ते एप्रिशिएट करतात. सो जे मेरेन लोकांचें एप्रिशिएशन आमकां मेळटलें लोकांचो मोग आमकां मेळटलो ते मेरेन आमचे कडेन जायसर आमकां सावध भोवले आसोसर हो कोंकणी पार्क आमी सांबाळूंक वावुरतले. बेस्ट सिंगर मेल
फ्रांसीस देतुये आणि लॉरी त्रावास. आम्ही सांगत लागलो जाल्यार अवॉर्ड बरी सांगता आसा देव बरें करूं. कारण हे अवॉर्ड आमकां दोगांयकूय फावो जाल्ल्या खातीर हांव बोरमी दिता फ्रांसीस देतुये. आमी खूब वर्सां बराबर काडली, अजुनूय आसात आनी हो मोग तुमी आमकां अजुनूय दितात कित्याक बरे बरे सिंगर आसात, खूब सिंगर आसात आनी आमी मागतात देवा लागीं हाचे बरे सिंगर जावचे आनी कसलेच अवॉर्ड तांकांय फावो जावचे आनी जे त्रास तियात्रा खातीर आमी काडल्यात ते केन्नाय तांणी नियाळ करचे आनी आमचे तियात्र फुडें वयचे आनी कितें भशेन जॉयविनाकूय परबी कारण हे सगळें तूं घडून हाडटा हाचे खातीर आनी हे इनाम आमकां दिल्ल्या खातीर हांव आनी फ्रांसीस देतुये तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बेस्ट सिंगर म्हणून अवॉर्ड म्हाका फावो जालो हाचे खातीर देवाक आर्गां हांव म्हजे फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा कारण तांचो सपोर्ट आसा म्हणून हें सगळें जाता. आनीक बेस्ट डायरेक्टरूय हो अवॉर्ड म्हाका फावो जाल्लो आसा. स्टेजीर वचून घेवंक ना अजून, सो तो वचून तो रोखडोच घेतलो आनी लोकांचे उपकार म्हाज्यान केन्नाच विसरूंक जायना कारण लोकांक लागून आयज हांव जी सुवातेर आसा हे सगळे लोकांक लागून. देव बरें करूं. बीइंग अ डायरेक्टर कितें तुजें सूख आसा आनी कितें दूख आसा? बीइंग अ डायरेक्टर सोजमोग नांव बीइंग अ डायरेक्टर कितें टफनेस आसा, कितें अडचणी आसा आनी कितें सूख तुका? डायरेक्टर जावन अडचणी खूब आसतातूच कारण सगळे हँडल करचे पडटा. तियात्र बरोवंक जाय, तो डायरेक्ट करूंक जाय, सगळे आर्टिस्टांक घेवन आपलो ग्रूप सांबाळूंक जाय, पासियन्स जाय, मोग जाय, हे सगळें करचें पडटा आनी हें केल्यारूच सगळें बरे भाशेन जाता. एंड कितें आसा नेक्स्ट असाइनमेंट कितें आसा? नेक्स्ट इयर आतां ऑक्टोबरान तियात्र न्हू चालू आसा. ह्या सिजनान रिलीज जाल्लो तो टील कार्निवल पासून आसतलो, देन नेक्स्ट इयर. आतां तुमच्या मुखार येता कोंकणी माचयेचो फामाद बाब एवर्स तशेंच बाय वेलेन्सिया दोगांयकूय हांव कोंकणी माचयेर आपोवणें करता. ते आतां ड्युएट गायतली गोणगोणान मातशे ताळयो जावं दी. देव बरें करूं तुमच्या ताळयो. बाब एवर्स आनी बाय वेलेन्सिया ताका लागून. Zateeli
Now I'm left singing Guru, now Guru Ityasi. Thank you. मंगळ भाऊ भयणांनी आता अचीवमेंट अवॉर्ड फॉर प्रोमोटिंग कोंकणी तियात्र सॉंग्स आणि ह्या मनशाची माहिती दिवंक हाचे वयर उलोवप करूं हांव विनंती करता पाळकार्यो शोमॅन ऑफ कोंकणी स्टेज लिव्हिंग लेजंड ऑफ कोंकणी स्टेज बा प्रिन्स जॅकॉब. देव बरें करूं. बाब सगल्यांक तुका मागीर म्हजो येवकार आनी नमस्कार इश्टलो. पालकार आमकां सगलो लोक पळयता, पडद्या फाटल्यान आसा ते जबरदस्ती पळोवप आनी जायतो लोक आसा जे पडद्यान उन स्टेजीवून फाटल्यान आसात. जाणी तियात्राचेर बरोवप करून रिव्यू करून आमचो तियात्र खंयचे तेंगशेर पावला तो संवसाराक दाखयलेलो आसा. हे पेपर्स न्यूज पेपर्स गोंयांतूच न्हू आख्ख्या संवसाराक पावतात आनी तेन्नाच कळटा की गोंयांत खंयचो तियात्र चालू आसा, खंयचो तियात्र सुपरहीट चलता. पूण हें करपाक जायत्या जाणांचो हातभार आसा. आयज हो पुरस्कार फावो जाता माजोर्दा ना सॉरी उतोर्दा लागींच पडटा उतोर्दाचो युनियन बँक ऑफ इंडिया हातून काम करी एज अ क्लार्क, पूण रिटायर जाताना भायर सरलो एज अ ब्रांच हेड इन 2016. ताच्या उपरांत 2002 वर्सां तो तियात्राचे कोंकणी सीडीचे VCDचे फिल्मांचे रिव्यू करपाक लागलो आनी आयज मेरेन करता. 23 वर्सां तो बरयता नवीन टायम्स ह्या पेपरान. ताका तियात्रिस्टांच्या नांवान सुपरहीट OTTच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कामांतल्यान तुका कांय मेळना आनी हांव पळयता हो मनीस तियात्राक येता पूण तिकेट काडून आपली तिकेट काडून तियात्र पळयता. ताच्यान म्हणून जाता आसलें की आपण रिव्यू करपाक येयला, आपणाक कित्याक तिकेट जाय, पूण तो तिकेट काडून येता
आनी जायते फावटी ताणें कितेंय जर तर क्रिटीक केलें जाल्यार हांव म्हणटा तुका अधिकार आसा, कारण तूं तियात्र तिकेट काडून येता, कितें वायट बरें आसा तें तुका सांगपाक अधिकार आसा की तूं पासाचेर येवंक ना, स्वताची तिकेट काडून आय. आनी तो आनी कोणूच न्हय, जाका आमी जेपी म्हणून वळखता, जोझफ पिचाली पेरेरा. मानता जोझफा पालकार येवचें. मागता जॉयबीन बाब माचेर येवचें आनी तुज्या हातांतल्यान हो पुरस्कार जेपी बाब, देव बरें करूं तुज्या वावराक, हो वावर तुजो असोच चालू. जेपी बाब, तुझे दोन उतरां. If you don't mind, can I speak in English, please? First of all, this is a gift from the Lord. I thank Him for all the blessings that He has shown me. I've been writing for 23 years for the Loving Times, and I've criticized some people. Criticized meant it was a constructive criticism. It wasn't I wasn't doing it to put people down. And I'm grateful. I'm grateful that it was accepted in a nice way. My contribution has been acknowledged for the first time by Jordan Fernandez and Jacob. I think you are instrumental to You deserve it. Yes. Thank you for that. But I feel you all have really acknowledged whatever work I've done. Yeah, certainly. And I will continue till I can. Yeah, please do. Thank you. हेजे जेपी पेरेराची एकुलेन उलयता तेन्ना म्हाका सुद्दां लायक 80 years बॅक हांव स्टार्ट केल्लो. पेपराचे रिव्यू येताले पळय क्वॉलिटी बॅड तो म्हाका दिसलो. पूण ह्या मनशाक लागून हांव शिकप पावलो, क्वॉलिटी इम्प्रूव जाली. सो मातसो लायक 5% क्रेडीट वयता जाल्यार एका वयता. बिकॉज बरयल्या तेन्ना हांव इम्प्रूव जालो. मागता पुरस्कार तुज्या हातांत. "23 years after I started my work for the Konkan stage, my work has been acknowledged. I am grateful to Joybin and Twin Jacob for this gift. And God has been helping me all this time. And I'm grateful to God. All praise and thanks to Him. Because it was without Him, I wouldn't have been able to continue like this." So after 23 years, what is the next assignment you are designing? Now I don't see. I did this only for the love of the Konkani theatre. Okay, I studied writing with Navin Times, and I knew that there was some gap because there were no reviews and all in a regular way. So what I did is I started, and the editors of the Navin Times were very helpful. Okay, so before starting with Arun Sinha, and now Vijay D'Souza is there, and in between there were others too. They always encouraged me, interview people, write on DVDs, write on this, and so that encouraged me more, and I continued doing it. In your point of view, what should be done from the society, from the government to uplift this? See, the society has to support good theatre. The audience. It depends on the audience as to which theatre is successful and this. And government, I doubt. I have nothing to say because the government has never been helping the theatre. The Theatre Academy also doesn't seem to be, now at least they have done something, but I don't know how long they can continue like this. But after all, the Theatre Academy is the taxpayers' money only. So they are spending our money to support the theatre. ऑगस्टालो एक्टिंग करप जायते पार्ट म्हणटा एकदम सोंपें वय सोंपें डायलॉग मारप सोंपें पूण
कॉमेडी रोल करप एकदम आवड. म्हाका दिसता जी कोण कॉमेडी करता ताकाच हें करतले. Best comedian female, Fiona Costa. Get a great water. लोकांनी सुद्धा स्वतः पेंटा सगळे शुद्ध असतात म्हणून मुलगा पाहिजे किती काय जाणून कोणी मला खाली बसून म्हणून मोठ्या साडी आसा हॅपी न्यू इयर सगल्यांक. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका थँक्यू म्हणपाक सोदता जेजूपाक आनी सायबीणी कित्याक ओरोसभर आनी कांय म्हाका वायट जायनासतना कांय म्हाका वायट कोनासतना बोर भाशेन आख्या ओरोस हांवें काडलें तेका लागून जेजूपा आर्गां. आनी थँक्यू मी मामा दाडाक आनी जॉयबीन बाब. देवा तुजे बेसांग घालूं आनी जायतो हुशार दवर म्हूण मागता. हो म्हगे फर्स्ट एवॉर्ड एक्चुअली. आनी आयज न्हू म्हाका सेल्वी बाबागे चड उगडास येता कित्याक एक दीस न्हू हांव तेगे घराको गेलोलें तेका मेळपा म्हूण आनी ते घराक वचनाय सगळे एवॉर्ड चोयले आनी सेल्वी बाबा म्हणे सेल्वी बाबा कितू एवॉर्ड रे तुगेले म्हाका म्हणपा लागला काळजा आनी जायता काय ही भितू. हांवें म्हळें वाव कितू बरें दिसता तरी म्हणे सारकें आख्खे रूम बरोसच म्हणे आख्या एवॉर्डांनी. म्हाका इतलें म्हटलें हांवें आनी दिसता बी नाका एक दिसतोय म्हण तुका कितू आसता तें म्हज्या चड आसता म्हण. आनी सेल्वी बाब फर्स्ट मेळ्ळा म्हाका. मुखार वयचो या देवान बरो भाशेन दोन जाले आनी बी मेळटले. आनी दुसरें म्हणटा तेमगे धाडा एक एक टायमा होप ते आसना कितलो व्हड मनीस जावं एक टायमा होप तुगेलो आसना. बट मुगे दाडान म्हाका जायत होप दिला जायत परवास दिला म्हाका भायर तूं जायत मुखार वयतलें. आनी एक आनी दोन एवॉर्ड न्हू तुका जायत मेळटो म्हूण. हे तियात्रा फिल्डान म्हाका भायर वचूंक मेळ्ळें भायर टूर करपाक मेळ्ळें आनी देवा स्वता आर्गां दिता. थँक्यू जेजूपा. आनी विसरो नासतना म्हगे सारको गोड तुये बाब ताका बागा थँक्यू तुये बाब तूं म्हाका चूज केलो तुगे तियात्रा गेराक न्हू वराक मेलो. आनी आमगे हे तियात्रा सरप्रायज तियात्रा ओपनिंग म्हणटाय ओपनिंगा लास्ट एक उतर आहा वेळ येतोच देव तुका दितलो सरप्रायज. वेळ येतोच देवान दिला म्हाका सरप्रायज. काळजा खूब खुशालकाय भोगता कारण बेस्ट कॉमेडियन म्हणून हो म्हजो फर्स्ट अवॉर्ड. बेस्ट सोलो कॉमेडी सोलो मेळ्ळो पूण बेस्ट एज अ बेस्ट कॉमेडियन हो म्हजो फर्स्ट अवॉर्ड. व्हेरी हॅपी चड. एवॉर्ड जायते मेळटा इगोजी कडेन जावं आनी हूंय तुगे एक्टिंगा टॅलंटाचो. बट एज अ तियात्रिस्ट एज अ बेस्ट कॉमेडियन फिमेल म्हाका पयलपाट मेळ्ळा आनी हांव चड हॅपी. आजच्या ज्या एटमॉस्फियर आसा त्या एटमॉस्फियरान कॉमेडी करपाक कितें पेन आसता आनी कशें जमता बॅलन्सिंग रियल लायफ and theatres comedy. Actually real life हांव सिरियस पूण ऑन स्टेज आम अ कॉमेडियन. आनीक हें म्हळ्यार कॉमेडी त्रास म्हळ्यार कितें जाला आतां कॉमेडी करपाक डिफिकल्ट कित्याक चड इंस्टाचे रिल्स येताय टिकटॉक येयलें मागीर सगळें येयलें सो लोक ऑलरेडी ते लेवलाचेर कॉमेडी चोवपाक लागला. सो वी हॅव टू गीव बियॉन्ड दॅट. सो आमकां आनी एक्स्ट्रा एफर्ट्स घालूंक पडटाय एंड वी ट्राय आवर बेस्ट. आमगेले ऑडियन्स आसा प्रिपेरींग म्हळ्यार आमी पयलो प्लॉट डिस्कस कोताय कितकोन जातोले कितू कॉमेडियन आसतले सो कोण कितकोन हुच कॅरेक्टर कोतलो सो देन अकॉर्डिंगली आमी बसताय आनी कॉमेडी सेट कोताय. आनी एक सांगोच म्हळ्यार रिस्टन न्हू कॉमेडियन रिस्टन
कॉमेडी घेवन न्हू इतुलो तेगे लायक लिटरली हार्ट आनी सामकें सोल आनी मायंड सगळें घान आख्खी बसोवन हाडपा इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. आतां आमकां कितें जाता कॉमेडी रेडी जाल म्हणटरी वयता विचारपा ओके सो मागीर डिस्कशन चालू जाता. बट बिफोर डिस्कशन तो लिटरली आख्खो तेतूंक आसोता तेगे मायंड बी सगळें तेतूंक आसोता बरो जावपा जाय, लोकांक मानत तेश कोन जावपा जाय. आनी मातशें एश तेश जालें जाल्यार मागीर तो हें जाता ना मातशें थिंग चेंज करया. सो इज व्हेरी हार्ड वर्कींग, व्हेरी हार्ड वर्कींग. गॉड ब्लेस यू मोरे. जे कितें करता ते आपले बरें करतात. कितें गोंयकारांक कितें करतलो जाल्यार कोणाचो आदार आसना. आपले स्वताचे पयशे मोडून जॉयवीन कितें करता तेजी देवान हे वर्साक खूब आनी आशिर्वाद घालचो आनी ताजो वावर फुडें असो वाडत रावचो. अशें म्हाका दिसता हें कितें तो जॉयवीन करता तें एक बरें पावल. आनीक सदांच नव्या वर्सान म्हणजे जानेवारीच्या म्हयन्यान तो आपलें फंक्शन हें करता. आनी हें पावल सरकारान करूंक मारूंक जाय आसलें, गव्हर्मेंटान. पूण जर गव्हर्मेंटा कडेन घडोवन आसतलें त्या पासवात्याक हो सगळो पेज जॉयवीन आपल्या खांदार घेता. त्या पासवात हांव जॉयवीनाक शाबासकी दिता. आनी सगळे तियात्र पळयणाऱ्यांक आमचे जो कोण वोटींग करतात तांकां सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं. हांव प्राजक्ता कवळेकर. हांव फर्स्ट टायम मारियन फर्नांडीस यांच्या तियात्रान देवाचें नांव जियेता नांव हेतून हांवें फर्स्ट टायम तियात्रान एक्टींग केली. ताच्या पयलीं हांव थिएटर आनी फिल्म्स हेतून हांव एक्ट करतालें. आज सकाळच्यान हांव हांगा अवॉर्ड्सांक आसा. हांव एक तियात्र म्हणटालें टोनी दे रिबादनर बरोबर. पूण ही अरेंजमेंट हे परफॉर्मन्सीस आनी हे सगळे लोक इतले एकामेकाक सपोर्ट करता आनी हेल्प करता. इवन द परफॉर्मन्सीस वर सो गुड दॅट it makes me happy that a community is supporting and helping each other gain such heights. Thank you very much and I am grateful to be a part of it. Thank you very much. How was your experience? अनुभव कसो आशिल्लो तियात्रान? तियात्रानो तशें सांगपाक गेलें जाल्यार तियात्राचो एक्सपिरियन्स इज व्हेरी डिफरंट दॅन वॉट माय एक्सपिरियन्स इन एक्टींग इन थिएटर वॉज. एक्सपेरिमेंटल थिएटरांतल्यान काम करून येयल्या कारणान ऑडियन्स हाडपाक जी कितें प्रॉब्लम्स लागता और ताकद लागता न्ही तेतूनच अर्धे तुमचे वता टेन्शन. बट हियर एक्टींग इन तियात्र द स्टेज द ऑडियन्स वॉज सो हेल्पफूल अँड वेलकमिंग. वास्कोची एक खबर जशी की आमी वास्को परफॉर्म केले रवींद्र भवनान अँड वी हॅव अ ओपनिंग सॉंग जातून आमी सगळीं जाणां स्टेजीर येता आनी आमी सॉंग म्हणटा. अँड दॅट वॉज द फर्स्ट टायम आय सो अ फूल थिएटर वीच वॉज सो ओवरवेल्मींग. हांव तेन्ना तशें म्हाज्या दोळ्यान दुख्खां येयल्लीं की इतले कशे लोक हेल्पफूल आनी सपोर्टीव आसा. ताळयो आनी इवन आफ्टर एवरी तियात्र लोक येवन मेळटा की आपूण आयज पळयलें. देर वर पीपल हू हॅव सीन दीस तियात्र फॉर 5 times 6 times अँड दे हॅव कम अँड दे हॅव मेट अस अँड सेईंग दॅट यू नो इट इज व्हेरी गुड, डू इट, करत राव, अशें बरें करता तूं. बेस्ट स्टोरी प्रिन्स याकोब. फाटल्या चार चलता ते कोणेच पळोवंक ना. कितले पर्सेंट एवॉर्ड तुका वोटींग जालां तें कळटा. तो हाचेर चडशी कोणाचेर नदर वचोंक ना. स्पेशली जॉयवीनान केला कारण कांय जाण म्हणटात की तो आपणाक जाय तें दिता म्हणून. ताका लागून इश्टानो जेन्ना पाद्री बी हो तियात्र हांवें अनावन्स केलो कांय जाण म्हणूंक लागले जे बाबा देवाचे आनी पाद्रीचे तियात्र वयता. म्हजो बरोवपाचो हेतू आसलो की देवाचे आनी पाद्रीचेर तियात्र बरोवन पासून एवॉर्ड मेळोंक जाता. 2 एवॉर्ड फावो जाले म्हाका. एक एवॉर्ड बेस्ट तियात्र आनी एक एवॉर्ड बेस्ट स्टोरी. आनी तो दोनूय तियात्र एकूच सांत पाद्री पियो हाका फावो जाल्यात. हांव
सगल्या लोकांक काळजांत आनी देव बरें करूं म्हणटा जाणी म्हाका वोट केलो ह्या तियात्राक आनी ज्या लोकांनी म्हजो तियात्र पळयला मागता तुमच्या भुरग्यांक हो तियात्र दाखोवपाक सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर आसा तेच परी हांव म्हज्या सगल्या कलाकारांक जाणी भाग घेतला ह्या म्हज्या तियात्रान म्युजिशनाक म्हजे स्टेज हँड हांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हे अवॉर्ड हांव तुमकां भेटयता. कोंकणी प्रेक्षकाक तूं आनी कितें नवीन दिवपाक सोदता? कोंकणी प्रेक्षकाक नवें म्हणजे नवें कितें पालकार येवपाक जाय. आतां दुसऱ्या तियात्र जायते मेवतात पूण इतिहासीक तियात्र पौराणीक तियात्र हे जोबोरशे जायना हाका लागून हांवें चिंतलें पाद्री पियो हो तियात्र दाखोवचो आनी आतां सद्याक म्हजो तियात्र चालू आसा फातिमा सायबीण बोरवांशाची माय होवूय तियात्र पळोवचो कारण हो कोरेजमांतूय चालू आसतलो. तशेंच डायलॉग तर त्या तियात्रांत ना जाल्यार त्या तियात्राक आनीकूच पेस आनी वजन आयना आनी हेच एकदम पेस आनी वजन दिवंक बेस्ट डायलॉग अवॉर्ड गोज टू Dialogue Francis Dertuyen. Congratulations and important. B for Android, B for Bluetooth, C for chat, and D for download. ह्या प्लॅटफॉर्माचेर रावन हे अवॉर्ड फावो केल्ल्या खातीर हांव सगल्यांच्या नांवान सगळ्या कोणाक अवॉर्ड फावो जाला तांच्या सगल्यांच्या नांवान धाकटेशेंच देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविना कित्याक ताणें आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून हे अवॉर्ड आमकां फावो केले. हांव कोणें वोटींग केल्या त्या लोकांकूय काळजाच्या खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी असलेच अवॉर्ड करून ताणें वच्चे कित्याक ह्या अवॉर्डा वरवीं जायत्या आर्टिस्टांची उर्बा वाडटली आनी हे पालकार नवे आर्टिस्ट भितर सरतले. आनी एक धाकटीशी आउट ऑफ लँड हें हांव सांगूंक सोदतां ओदो स्पीच करता आसतना बाब जॉन डिसिल्वान सांगलें की हो वाव तर मुखार येतलो जा आनी आदल्या आर्टिस्टांचो गूड आसता येतलो जाल्यार हे विडियोज युट्यूबाचेर वा आनी कितेंचेर अपलोड करूंक जाय. हांव युट्यूब म्हजें चॅनल तें करूंक नासलें हांवें म्हाका मोटिवेट करपी युट्यूब चॅनल उक्तें करपाक बाब जॉयविन हांव काळजाच्या खोलायेंतल्यान ताजे उपकार आठयता. ताका लागून युट्यूब चॅनल उक्तें करून पावलो ताजे उपरांत म्हाका मोटिवेट केलो बाब लॉरी ट्रॅवासो आनी बाब जॉन डिसिल्वा. आयज हांव ज्यांच्यांनी कोणें युट्यूब चॅनल उक्तें करूंक ना तांकां मोटिवेट करूंक सोदता कित्याक पयशे मेळटा म्हणून हांव पयशे मेळटले म्हणून न्हू कित्याक आमी आयज ना फाल्यां संवसार सोडून वेतले पूण आमचो वाव तर मुखार उरतलो हो उगडास दवरतलो जाल्यार युट्यूब चॅनल आमकां बरो एक मिडियम आसा. सो सगळ्या ते उपकार मागता जावं ते कॉमेडियन जावं ते कोण सिंगर जावं आनी कोण ते बरयता पालकार वावर करतात आनी आपलो धाकटोसो वावर युट्यूबाचेर पयशांक लागून न्हय पूण फॉरेवर आपलो उगडास दवरपाक एक संविधान कसो उत्सव म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद म्हजें आयकल्ले खातीर. बरें करूं बरी येवजण बरी सुचना दिली आनी देव बरें करूं आमचो सिरीज चडांत चड. जरी तर बेस्ट स्टोरी बेस्ट डायलॉग हे सगळे फुडें वेतले जाल्यार आमकां जाय बेस्ट डायरेक्टर आनी जरी तर आमी डायरेक्टराची तोखणाय केली जाल्यार आमकां आनीकूय डायरेक्टर आपले बरें बरें डायरेक्शन दितले. तर दुसरो अवॉर्ड वेता फॉर बेस्ट डायरेक्शन आनी हो अवॉर्ड दिवंक आमचो मेलोडी जाचो ताळो आख्ख्या संवसाराक गायता आनी ताजी बरी कंपोजींग बरी उतरां आख्खी फॅमिलीच ताजी तियात्रीस चड तोखणाय करून चडूय वेळ ना तो आनी कोणूच न्हय द बेस्ट सिंगर म्हजो चड आवडीचो एंटनी सेनाक तुमी जोरदार ताळयांनी येवकार दिवचो आनी मागता हे दोनी अवॉर्ड तुज्या हातांतल्यान ताका दिवं. द अवॉर्ड गोज टू द बेस्ट डायरेक्टर. Best director, Lori Travasu. Chiklatli Fula. आणि एकदा जोरदार ताळयो आमच्या लॉरी फॉर द बेस्ट डायरेक्शन डिझर्व्ड.
हांगा नीत दिवया ह्या फुलांक नीत दिवया आतांच्या पावसावर सुचोया व्हावया देव बरें करूं सगळ्यांक आनी तुमचो इले कितें अवॉर्ड मेळ्ळे ते म्हाका आनी आमकां म्हणजे आनी इतले अवॉर्ड मेळोन पार्टी बऱ्या तेंची इतले अवॉर्ड मेळोन तो म्हाका पिक्चराक येना अजून पुन्हा टायटल जेन्ना तेगे रेडी जाता तेजो स्पेलिंग कितें सारकें जाल्यार चोय म्हूण ते बंद धाडटा ओके देव बरें करूं इतले अवॉर्ड्स हो जाले हाचे खातीर आनी म्हजी टीम जे बराबर आसात सगळे जावं फ्रँकी जावं विल्बन रियोमा ही सगळे हांगासर आसात नॉर्मन सगळ्यांक देव बरें करूं कारण डायरेक्टर जाण आसता की तूं सुचपाक पडटा